नमस्कार. आज गोंयचें फेस्त. आमी व्हडा उमेदीन सगळे गोंयकार गोंयचें फेस्त सेंट फ्रांसीस झेवियर ह्यांच्या यादिस्त मनयता. म्हाका दिसता गोंयभरचे आनी गोंया भायरचे सगळे भावीक ह्या व्हडा उमेदीन फेस्ताच्या निमित्तान ओल्ड गोवा हांगासर दर वर्सा खूब मोठ्या प्रमाणांत येता आनी व्हडा उमेदीन हें फेस्त मनयता. बट कोरोनाक लागून अंदूच्या वर्सा हाजेर बंधन आयलां आनी चडश्या लोकांक ह्या फेस्ताक येवंक मेळूंक ना. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या फेस्ताच्या निमित्तान जावपी नवेना अंदू कोणाकूच एटेंड करपाक मेळूंक ना, बट तरी सुद्दां लायव्ह केल्ल्या कारणान आमच्या सगळ्या क्रिस्त भावा भयणींनी ती लायव्ह एटेंड केली आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर हांची कृपा सदोदीस तांचेर अशीच उरची हें हांव तांच्या लागीं मागता. आनी व्हडा उमेदीन मनोवपी हें फेस्त आज खूब कमी प्रमाणांत जरी जालें जाल्यार दर वर्सा ह्या फेस्ताची उमेद अशीच वाडत वयतली. हांव परत एकदां गोंयच्या सगळ्या भावा भयणींक ह्या फेस्ताच्या निमित्तान हुनहुनीत परबीं दिता. देव बरें करूं.